हॅलो नमस्कार येवकार तुमकां हांव आतां आसा वेर्णा बायपासार आनी हांगा हेवी एक एक्सिडंट जाल्लो आसा पळय जो एक गाडी जी आसा हातूंतली 4 जाणां खंय तरी सिरियस जाल्यात. तांकां आतां जीएमसी शिफ्ट केल्ली आसा. गोवा रजिस्ट्रेशन कार ही फ्लायटी पासून आसा सध्या. एक गाडी दोन कारा भितर एक्सिडेंट हो तेच बायपास वेर्णा मेन हायवेचेर एअरपोर्ट वयता त्या रोडार. आनी अशें आयकूंक येता ह्या गाडयेन 4 लोक आशिल्ले आनी एक तो आहा तो व्हेरी सिरियस. म्हापसा रजिस्ट्रेशन गाडी. तो तुम्ही इम्पॅक्ट जो पळोवपाक शकतात तो सारको खांब्यार मारून जो AI कॅमेरा सरकारान जारी न्यू इन्स्टॉल केल्ले ताचेर मारून ही गाडी पलटी पडिल्ली आनी दुसरी गाडी जी आसा ही इन्वॉल्व जाल्यात अशें आयकूंक येता. हे गाडयेंतले जे आशिल्ले ते सारके सेफ आहा म्हणून. आनी दोनूय म्हापसा रजिस्ट्रेशन गाडयो आसा हे. एक 10 मिनटां पयलीं हो एक्सिडंट जाला वेर्णा 4 रस्त्याचेर. हे गाडयेची कोण आहार हांगा लागीं कितें जालें पात्रांव सारकें सांग. हय वास्को रोड आयल्यान पलटी पडला. मागीर कितें मिस्टेक आसली स्लो बी जाला काय कंट्रोलूच ना त्याचो गाडयेचो. कितले लोक आशिल्ले कितें लागला कोणा ते खबर ना. बायल आहा भुरगे आहा. ओके तूं एकटोच आशिल्लो पात्रांव. हांव एकटो आशिल्लो. ओके कितक्यांक जालो सारको एक्सिडंट. 5:15 जाल्लो. ओके हांव रिपोर्टर. ओके सो ही गाडी इती सो तो वास्कोच्यान येतालो आनी डायरेक्ट हाडून ताचेर मारल्या खंय. आनी त्या गाडयेन 4 लोक आशिल्ले आनी तो एकलोच आशिल्लो खंय. आनी हातूंतले चारांकय बरें लागला खंय आनी एकटो खंय तरी सिरियस आसा. बायल मनीसय इन्वॉल्व आशिल्लीच दिसता भितर. हय सिग्नल सिग्नल जे तुम्ही पळोवपाक शकता इम्पॅक्ट इतलो हे आशिल्लो ते सिग्नल जे आसा सिग्नलाचे कुडके जावन खंय खंय शेवटून पडल्यात. आनी AI कॅमेरा AI कॅमेरा तुम्ही पळयतात जे नवे इन्स्टॉल केल्ले ते खंय पावल्यात ते. काडया तो आमी भायर दर्या सायडीन आमी मातसो AI कॅमेरा काडून सायडीन दवरतात. पळोवपाक शकता सामको डॅमेज जाल्लो आहा. कॅमेरा डॅमेज. पॅटर्नच्या पयलीं जो वास्को रोड येता त्याच जंक्शनाचेर एक्सिडंट जाल्लो आसा.